नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। डॉमिसायलाच्या मुद्द्यार हिंसाचार जाल्यारय परवा ना। काँग्रेसीन सकारात्मक सिग्नल दिल्यार वेगळो विचार करूं येता। एनडीए वांगडा सध्या वेट एंड वॉच, विजय सरदेसायाचे शिनार। बाबूश मोन्सेरात आड बीजेपी आक्रमक। क्रिमिनल रिकॉर्ड पेपरांनी जाहीर करूना म्हूण वेंचणूक आयोगा कडेन कागाळ। बाबूश काँग्रेस कायदो पाळिना जाल्यार खंय ॲक्शन घेवची। इंजिनियरिंगाचे रिजल्टाचे गोवा युनिव्हर्सिटीत कोफुसांव। 6वो सेमिस्टर तेकलो तरी 5वो सेमिस्टराचो रिव्हॅल्युएशन रिजल्ट ना। रजिस्ट्रार थापता एग्जामिनेशन कंट्रोलराचे माथ्यार। मेर्शी दोट्टी खून अपहरण ल्हान भुरग्याचे लैंगिक छळाचे केशीत आरोपी ओझबान रमेश बगवेक सश्रम जल्मठेप। 2013चे मायांत जाल्ले कामगार जोडप्याचे खून चिल्ड्रन्स कोर्टान फर्मायली ख्यास्त। वास्को मांगूर खुनाचे केशीत मांगूरच्या अजीम शेखाक वास्को पुलिसांनी उखल्लो। बार्रा भायर केस्तांवांनी ड्रायव्हर अजीमान दुसरो ड्रायव्हर दीपक दळवीक मारिल्लो सुरो। आणि इंडियन वुमन्स लीगात पेंजीम फुटबॉलर्सान जोडले पयले जैत। करिश्मा शिरवयकराचे 2 गोलाचे बळार गोंयचे टीमीक मेळ्ळे 3 पॉइंट। डॉमिसायलाच्या मुद्द्यार हिंसाचार जाल्यारय परवा ना। ह्या विशयाचेर तरणाट्यांनी पिकार जावन रस्त्यार देवपाची गरज आसा। काँग्रेसीन सकारात्मक सिग्नल दिल्यार वेगळो विचार करूं येता। एनडीए वांगडा सध्या वेट एंड वॉच। मनोहर पर्रीकरा उपरांत एनडीए वांगडा कशें चलता ते पळोवया अशें सांगून विजय सरदेसायान बीजेपीक शिनाल दिलें। तो हेडोनात उलयतालो। You can be also accused of inciting violence. I am inciting the youth to think about their future in Goa. Otherwise, the same youth is going to have an exodus. What if that inciting leads to violence? Let it lead to violence. Before that, the government should act. You are the government. I've just gone to the chief minister and come. I've told him, I've given him a clear one-page note on what is the state of affairs and what can be done to reverse this. And he has promised me he's going to take action. He has to take action. Otherwise, we will see violence, and that violence you deserve. Ideologically, Vijay Sardesai has always been more comfortable with Congress than the BJP. Should have been. Vijay Sardesai was a youth Congress president before Girish Chodankar. So if there was... But why I had to leave the Congress? Why I was thrown out and I was pushed out of the Congress? Why? A different situation been created by anyone for me to think otherwise? Or if the situation gets created, you will think otherwise. Any person thinks. Any person, there is always a response to stimulus. That is why the emergence of the third front as a formidable force in these elections. It is, though exit polls are not allowed, but some secret exit polls indicate that the third force is actually a third force. It is not a very small marginal force. It's a daring statement coming from an NDA partner. No, it is a very formidable force. Are you comfortable in NDA? I got into NDA through Parrikar. So when Parrikar is not there, we will have to certainly see how it behaves with this. Certainly the level of comfort was more when Parrikar was around. And after that, after his death, You are in a wait and watch zone. We are in a wait and watch as far as the NDA is concerned, surely. बीजेपी पणजे बाबूश मोन्सेराताची गुन्यांवकारी फाटभूंय उस्तिता। ताचे क्रिमिनल केशीचो इशू घेवन बीजेपी वेंचणूक आयोगा मेरेन पावल्या। बाबूश आनी काँग्रेसीन बाबूशाचे क्रिमिनल रिकॉर्ड वेंचणूक नेमाप्रमाण खबरापत्रांनी जाहीर केल्ले ना म्हूण बीजेपीचो दावो। बाबूश आनी काँग्रेसीन कायदो मोडचो न्ही, कायद्याप्रमाण जे कितें आसा ते तांकां सक्तीन करूंक लावचें, नाजाल्यार खंय ॲक्शन घेवची। काँग्रेस बीजेपीच्या सिद्धार्थाची स्मार्ट सिटी उस्तिता जाल्यार बीजेपी बाबूशाची गुन्यांवकारी फाटभूंय झरयता।
सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आणि उपरांत वेंचणूक आयोगान उमेदवारांक घालून दिल्ल्या नेमा प्रमाण एखाद्या उमेदवाराचेर दखलपात्र केसी आसल्यार ताणें ते विशीं मतदारांक कळचें म्हूण ती म्हायती खबरापत्रांनी उजवाडपाची सक्ती आसा. बाबुशाचे आड पुलीस स्टेशन तोडफोड आनी बलात्कार अश्यो 2 मोठ्यो केसी आसात. उमेदवारी घालतना बाबुशान ते केसीचे एफिडेविटान म्हायती दिल्या, मात पेपरांनी खंय पब्लिसिटी केल्ली ना. ती करूंक लावची म्हूण बीजेपीचो इश्यू. सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे जशें नॉमिनेशन फायल करतकच विड्रॉवल सगळें सोंपलें की फ्रॉम दॅट पिरियड टू लास्ट प्रचार जाता त्या दिसा मेरेन 3दा लोकल न्यूजपेपराचेर तेणें आपल्याचेर जे आरोप आसात, जे केसी आसात, ते केसी पब्लीश करच्यो पडटा. आयदर तेणें स्वता करप किंवा तेच्या पॉलिटिकल पार्टी जी आसा, काँग्रेस पार्टी, हांच्यांनी करूं जाय. पूण अजून पर्यंत एकदांय तेंच्यांनी पब्लीश केल्लें ना. आमी एकदां तांकां लेटर दिल्लें इलेक्शन कमिशनराक, ताचेर कांय एक्शन जावं नाशिल्ली. पूण आज परतून आमी तांकां मेळून तांकां सगळें सांगिल्लें आसा आनी तांच्यांनी सांगिल्लें की इमिजिएटली ते रिटर्निंग ऑफिसर कलेक्टर जे आहात तांकां ते इन्फॉर्म करतले आनी काँग्रेस पार्टीक सांगतले की तुमच्या उमेदवाराचे ज्यो केसीस आसात ते तुमी पब्लीश करूं जाय. बाबूश म्हणटा निकाल जावनी, बीजेपी विरोधी पक्ष जातलो आनी तांचेर केसी जातल्यो. Why they were worried? What I do? Tell them to mind their own business, no? So let it see. We'll see what happens. What I am supposed to do, I will do. हे मातशें इलेक्शन जावन दी न्हू. ऑपोजिशनाचेर आतां केसी येतली. कोण आतां रुलींग आहा न्हू, दे वील बी इन ऑपोजिशन. 19 मायाक पणजेची वेंचणूक, 23 मायाक निकाल. 24 माया उपरांत गोंयांत काँग्रेसीचें सरकार म्हूण बाबूश बीजेपीक छाती ठोक जाहीर आव्हान दिवन मोकळो जाला. मनोहर पर्रीकारान राखिल्लो हो गट बीजेपीक सध्या प्रतिश्ठेचो. राजधानीचे वेंचणुकेंत भ्रश्टाचार आनी गुन्यांवकारी चारित्र्याचो इश्यू. काँग्रेसीचे भ्रश्टाचाराचे कॅम्पेनी आड बीजेपीचे बाबुशाचे गुन्यांवकारी फाटभुंयेचे शस्त्र. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मेरशे दोट्टी खून, अपहरण, ल्हान भुरग्याचे लैंगीक अत्याचाराचे केशीत आरोपी अजबान आनी बागवेक सश्रम जल्मठेप. पणजेच्या चिल्ड्रन्स कोर्टान ब्रेस्ताराक ख्यास्त फरमायली. दोगांयनी मेळून तांचे फॅक्टरींतल्या कामगार जोडप्यांचो खून केल्लो. घरकान्नीची बॉडी आनी बरोबर भुरग्यांक अनमोड घाटार रानांत उडयल्ली. खून, लैंगीक अत्याचार, अपहरण, भुरग्याचे खुनाचो यत्न अशा गुन्यांवा खाला तांकां जल्मठेप. मे 2013 हें प्रकरण जाल्लें. आपले फॅक्टरीत काम करपी कामगाराचो पुराय संवसार उद्ध्वस्त करपी मेर्शेच्या ओजबान फेर्नांडीस आनी रमेश बागवेक 4 गुन्यांवांनी सश्रम जल्मठेप. मे 2013 हे प्रकरण तेन्ना मिडियांत बरेच गाजिल्ले. हे केशींत लैंगीक अत्याचार पीडित भुरगीं अल्पवयीन आशिल्ल्यान तांची वळख पडची न्ही म्हूण आवय बापायचें नांव आमी नमूद करिनात. खंयच्या तरी कारणावेल्यान तो कामगार आनी ओजबानाचे पेटले. तेन्ना ओजबानान रमेश बागवेक घेवन ताका मारलो. फॅक्टरीच्या वाठारांतूच पुरलो. ताका पुरतना त्या कामगाराची बायल, पूत आनी चलयेन दोगांकूय पळयल्ले. आपले कर्म भायर सरत म्हूण ओजबानान तांकां फूस लावन तांच्या गांवांत पावयता म्हूण भायर काडली आनी अणमोड घाटांत कुळ्या जंगलांत पावतकूच दोगांयनी तिगांचो गळो ओंदून तांकां घाटांत वडयली. वेळ बरो म्हूण दोगांय भुरगीं वाचली. आवय सोंपली. त्या घाटांतल्यान पासार जातना बोनावेंचर डिसोजा म्हणटा ताका ती दिसली आनी ओजबानाचे सगळे कर्म उक्ताडार आयले. 6 वर्सां केस चल्ली. पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टान ओजबान फेर्नांडीस आनी रमेश बागवेक खून, लैंगीक अत्याचार, अपहरण, भुरग्यांचे खुनाचो यत्न अशा गुन्यांवा खाला दोशी थारावन सश्रम जल्मठेप फरमायली. The court has also ordered to pay fine up to about 7 lakh rupees to both the accused, which will be fixed deposited as of now and later will be given as compensation to the minor children once they become major. Mukesh Kumar for Prudent. दवल्ले हावसिंग बोर्डा कडच्यान गोगळांत वचपी दोंगुल्ले वेल्या रस्त्या कुशीक सुटकेशीत निकतेच जल्मल्ले भुरगे बंद करून उडयलां आसतलें म्हूण खबर पातळिल्ल्यान पुलिसांची धांवपळ जाली. पुलिसांनी पयली सुटकेस पळयली, मात भितर कितें आसा तें सारकें कळना म्हूण डॉग स्क्वॉड हाडलो. सुटकेशीत मेल्लो सुण्याचो पेटो आशिल्लो. पेट्याक 2 साकांनी बांदून सुटकेशीत घाल्लो. इंजिनियरिंगाचे रिजल्टाचें गोवा युनिव्हर्सिटींत कफुसांव. 13 मे सावन सुरू जावपा आशिल्ल्या 6व्या सेमेस्टर परिक्षे वेल्यान भुरग्यांची सध्या ना आलतड ना पलतड परिस्थिती जाल्या. कांय भुरग्यांनी 5व्या सेमेस्टराचे मार्क्साचें रिव्हॅल्युएशन मागिल्लें. रिव्हॅल्युएशनाक पेपर दिल्ले, मात 13 मे लागीं पावलो. 6वें सेमिस्टर तेंकलो तरी फाटलो रिजल्ट मेळिल्लो ना. कांय दिसां फाटीं साळगांवकर लॉ कॉलेजीच्या भुरग्यांचेर असोच प्रसंग आयिल्लो. गोवा युनिव्हर्सिटीचे प्रशासन हल्ला. कॉलेजीचे एकार एक रिजल्टाचे दिशी दिशी कोफुसांव. नोव्हेंबर-डिसेंबर 2018 इंजिनियरिंगाची 5वी सेमिस्टर परीक्षा जाल्ली. 9 मार्चाक निकाल आयलो.
कांय भुरग्यांक मार्क कमी दिसले म्हूण 3 दिसां भितर तांणी पेपर परत रिव्हॅल्युएशनाक दिले. मात आज मेरेन तांचो नवो रिजल्ट मेळिल्लो ना. आतां 6वो सेमिस्टर 13 माया सुरू. मात रिव्हॅल्युएशनाचो रिजल्ट मेळूंक नाशिल्ल्यान भुरग्यांक 5व्या सेमिस्टरांत ते फेल काय पास तेच खबर ना. आतां 6व्या सेमिस्टराची तयारी करप काय 5व्या सेमिस्टराचे परीक्षेचो अभ्यास ताचेर कोफुसांव. प्रुडंटान हाचेर विद्यापीठाच्या निबंधक कार्यालयाक गाठले. तांचे म्हणणे अशें, परीक्षेच्या निकाला कडेन संबंधीत निर्णय घेवपाची अधिकारणी विद्यापीठाचे कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन. प्रुडंटान तांकांय संपर्क करपाचो यत्न केलो, मात संबंधीत अधिकारी मेळूंक ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी तुळशीदास च्यारी. राजधानी पणजेची पोटवेंचणूक प्रतिश्ठेची जाल्या. सरकार आनी विरोधी पक्षांतलो दर एकलो सीट काडपाक आपापले तरेन प्रचाराक पेटला. जाहीर सभा बसका तितल्योशो ना. उमेदवारांचो घराघरांनी प्रचाराचेर फोकस. चौरंगी फायट. एक मत म्हत्वाचें. मतदारा कडेन समोरासमोर रेपो करून मतां मागपाचें तंत्र. बीजेपीचो सिद्धार्थ, काँग्रेसीचो बाबूश, मंचाचो वेलिंगकार, आपाचो वाल्मिकी रातीचो दीस करूंक पेटल्यात. काँग्रेसीच्या उमेदवाराचो बॅकग्राऊंड क्रिमिनल, पणजे बीजेपीच म्हूण बीजेपीचो दावो. एक बरे मेजॉरिटीन हेय सीट जिखोवपाक आनी 6-0 करपाक. हांव कित्याक म्हणटा, जो नेट आमी विकासाचो दवरलेलो आसा, जो नेट आमी गोंय फुडें व्हरपाक दवरलेलो आसा, आनी जेन्ना आमची संख्या MLA लेजिस्लेचर पार्टीची संख्या वाडटली आनी 3 वयर वयतली, ती आनी 4 MLA करून आनीकूय सरकार स्थिर करपाक जेन्ना वयर मदीं सरकार येता, हीच प्रयत्न आमची चल्लेली आसा. पणजेक वायट प्रवृत्ती येवची न्ही म्हणून आयज पणजेकार सरसावल्या आनी एक उत्स्फूर्त पॉझिटिव्ह प्रतिसाद आमकां मेळत आसा. प्रतिसाद वाडत आसा दिसान दीस. आनी म्हाका डेफिनेटली खात्री आसा की 25 वर्सांची जी पणजेची परंपरा आसा, जे मनोहरभाईक पणजेकारांनी 25 वर्सां आपली सेवा करपाक तेंको दिलो, तोच सपोर्ट असोच फुडें कायम रावतलो. काँग्रेस ताळगांवचो डेव्हलपमेंट मॉडेल घेवन पणजे वेंचणुकेत. You have tested them for 25 years. You have seen they have done nothing. You give me a chance for 2 years, and then afterwards I will come with my report card. So just give me a time. I'm appealing to the youth that please support me. This is about your future, what I'm talking about. BJP is talking about my character, but I am talking about your future. My character has got nothing to do with your future. हे फावट आम आदमी पार्टी स्पॉयलरनी जिखपाच्या नेटान देंवल्या. पणजेन लोक फक्त आमदार निवडपाक न्ही, पूण गोंयचें राजकारण साफ करपाक झाडूचेर मत मारपाचें आसा. हो आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा. ऑलमोस्ट आतां 80% आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाल्ले आसा. रायबंद्रा थोडे जागे उरल्या. फाटल्या वेळा हांव पयल्यांदा उबो आशिल्लो आनी 2000 मतां मेळ्ळी. इवन दो इट वॉज माय फर्स्ट टायम. आज लोकांक तो कॉन्फिडन्स आसा की 2000च्यान हे 7-8 हजार येवपाक कांयच हरकत ना. आनी आज लोकांक आम आदमी पार्टीक जिखोवपाचो मूड आयिल्लो आसा. गोवा सुरक्षा मंचय जिखपाचो दावो करता. अनएक्सपेक्टेड क्वॉर्टर्स आमकां निमंत्रणां येतात, तुमी हांगा पावूं ना अजून, मुद्दम येया. हळूहळू सिद्धार्थाचे सगळे कार्यकर्ते सुद्दां फिरतात पळय, ताजे बरोबर ते आमकां मतदान करतली अशी म्हाका खात्री आसा. तो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट बाबूश मोन्सेरात आनी हांव गोवा सुरक्षा मंच असो खरो कॉन्टेस्ट आसा अशें म्हाका दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. वास्को पुलिसांनी खुनाचे केशीत मांगूरच्या अजीम शेखाक धरलो. प्रकरण 1 मायाचें. अजीम आनी मांगूरच्याच दीपक दळवीचे मांगूर एके बार्रा भायर पेटले. दोगूय ड्रायव्हर. अजीमान दीपकाक सुरो मारलो. दीपकाक GMCत घाल्लो. अजीमाक पुलिसांनी धरल्या उपरांत तो जामिनार सुटिल्लो. GMC ट्रिटमेंट चालू आसतना ब्रेस्तारात दीपक सोंपलो. पुलिसांनी अजीमाक खुनाचे आरोपा खाला परत धरला. घरा कडेन बसून तेंच्यांनी फोन करून आपयलो ताका, ते अजीम शेखान म्हणून. ताका येतात तेंच्यांनी विचारान मेळोन ताका बाटली मारले, रॉड मारले तकलेचेर, मारून मर्डर केले असो. आनी आतां म्हाज्या भावाची हे जालेल्या मर्डर डॅथ जालेल्या. They both were good friends and there was some minor misunderstanding, like whether it is over payment of some money or some other issue. So that needs to be established, but these two things are coming out at the moment. The weapon used for assaulting Deepak has been already attached. आतां म्हाका दिसता पुलिसांनी हेजेर बरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी असले परत झगडी जावपाची बंद जावपाक जाय मांगरांत. शिरगांवचे लयराईची जात्रा ब्रेस्तार सावन मोठे उमेदीन भक्तिभावान सुरू जाली.
लयराईचे दर्शनाक लोकांची सकाळ सावन गर्दी। गोंयांतले आनी शेजारच्या राज्यांतले लोक हे जात्रेक मोठ्या प्रमाणात येतात। शुक्रारा फांतोडेर होमखणांतल्यान धोंड धांवतात ते पळोवपाक गर्दी पडटा। शुक्रारच्यान लयराईचो कौल। लुधियानात इंडियन स्विमर्स लीगात डेब्युटंट पेनजिम फुटबॉलर्सांचे ब्रेस्तारा पयले जैत। करिश्मा शिरवयकाराचे 2 गोलाचे नेटार पेंजिमान अलकपुराक 2-1 गोलान मारले। उक्तावण्याचे गेमीत हंस विमन्स FC आड 3-2 गोलांनी हरल्या उपरांत गोंयचे टिमीचो दुसरे गेमीत जिखून बरेपैकी कमबॅक। स्ट्रायकर करिश्माचे 2 गेमींनी 4 गोल। तांचे फॉर्म अशेंच उरल्यार गोंयचे टिमीक बरो चान्स। It was a good match. The other team also played very well, but our team, I think, we had the willing spirit today that we had to get these 3 points anyhow, because we lost our first match against Hans. That was 3-2, and we had to win this by any chance. Thankfully, we have a very good coach and a very good manager who have motivated us to win this match and have been motivating us throughout this tournament. I thank all my players who played their heart out today to get those 3 points. Thank you. हे बुलेटिन हांगा सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबुक आणि प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात। प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात। नमस्कार।